नगरपालिकेत सर्वे नंबर 90/10 नंबरान आशिल्ली पोन्नी इमारत म्हणून नवी इमारत बांधपाचें जें काम चालू आसा ताजी पळोवनी आदले नगराध्यक्ष श्री बाळकृष्ण ओडरकर उर्फ पिंटी हांच्या मुखेलपणा खाला नगरपालिकेचे कांय नगरसेवकांनी केली। म्हत्वाचें म्हणल्यार नगरपालिकेत सदांच धारेर धरपी श्री ओडरकर हांच्या वांगडा आदले नगराध्यक्ष आनी कुडचडे बीजेपी मंडळाचे अध्यक्ष श्री विश्वास सावंत ह्या जातीन हाजीर आशिल्ले। एक्चुअली तिनी सायडीन ज्यो बिल्डींग आसात 90/10 तिनी सायडीन ज्यो बिल्डींग आसात त्यो बिल्डींग ह्यो 90+ इयर्स ओल्ड आसात, थोडी 100 वर्सां वयर आसात। आनी हे पायलींग जें चल्लां तें अशे तरेची पायलींग चल्लां की प्रत्येक बिल्डींगेक थोडे खांब्याक क्रॅक आयिल्ले आसात, थोडे पॅसेजीक जी सोपणां आसात ताजे वयर क्रॅक आयिल्ले आसात। हांव अशें मागतां ऑथॉरिटी कडेन की हांगा कॉन्स्टंट इंजिनियर रावचो, ताणें तें पळोवचें आनी हें पळय मोठमोठ्यान जें कितें चलता ताजेर वेगळो विचार ताणें करचो। असोसिएशन आसा हें जागे ना काय कितें? असोसिएशन जागे आसात पूण कोणूच सांगपाक तयार ना। कारण कितें तें म्हाका खबर ना, कोणा भितर कोण आसा तें म्हाका खबर ना। एक्चुअल फॅक्ट रिटर्न कंप्लेंट बी कांय करूं ना? रिटर्न कंप्लेंट खुबशे जाणांनी केली आसतली, तें म्हाका खबर ना। तुमी आतां म्युनिसिपालिटी एक बिल्डींग जेन्ना वयता तेन्ना तुमी वगे कित्याक रावले? आतां आमची एरियेक बाय सद्याक हें पळय सोपणां करता करता सवा दोन 2.5 मिटराची आशिल्ली पयली हें मार्कींग करता करता 2 सोपणां वयर पावन आतां तो एकलो तांगेलोच मनीस सांगता की ही बी सोपण उडोवन तो वयर येतलो म्हणून। पूण तुमी आमी आज पारून रिटर्न कित्याक करूं ना? इतले जाले शिवाय जाले तर मॅडम तुमकां कसली कंप्लेन बी येयली हाजेर? हिंगा आतां आमगे सगळे शॉपकीपर्स आहाय ते सगळीं सांगताय की आमकां जाय ते त्रास जाताय म्हूण। हे जे हिंग पत्र मारलेलो कितले मिटर फुडें मारलेलो आतां ते डिगींग कोताय तेंगे शॉपां तेकोन करताय। सो सगळीं शॉपां तेंगेल्या स्टेप्स तर सारकीं गेले तेंगेली, तेंक चडपाक वाटना। आनी आमची लोकां आमची शॉपवाल्यांक अशें करून त्रास जाची न्हू, तेणी रिटर्न दिवचें म्हूण मुगेली मागणी तें कडेन। तुमी सगळ्यांनी रिटर्न कंप्लेन दिवचे, सगळ्यांक सिग्नेचर्स आसपाक जाय एक लॅटराचेर, जाल्यारूच एक काम तुमगेलें कितें तरी आमच्यान एक्शन घेवपाक जातलें। आमी तेंकां सांगपाक शकतलीं बाबा हें कोत्ताय तें तुमी रॉंग कोत्ताय म्हूण हाडपाक शकतलीं। तुमी तो रिटर्न दिनाय हें कांय फुडें वचपाक ना। एक दोग जाणां येताय उलयताय वयताय तें जायना, तशें करून जायना। 10 जाणांक तर सिग्नेचर जाय, आमगे प्रॉब्लम जालो आसा, आमगे स्टेप्स फुटले, आमगे सारकें आख्खें गडगडटा। जें डिगींग कोता ते सगळे लोक सयत थिंगा उबी रावलेलो आख्खो तो वायब्रेशन जाता म्हूण ती सांगताय। आजून कंप्लेन मारना? आजून कंप्लेन ओरल कंप्लेन सांगताय, एकलो दोग जाण ओरली उलयताय, बट इन रिटर्न येवपाक जाय न्हू कितें म्हणटा। पूण हांवें जायत पाट डिमांड गायले, 2-3 फावटी म्हणजे कावन्सिलर सायना गायलो ना, तुमी सांगाय हांवें मागलो ना, प्लॅन मागलो ना। म्हाका एमी कितें सांगता दिवपाक मेळना, तो काडपाक मेळना। हांवें म्हणून मुखो हँड ओवर कराय, हांव व्हरोन काडटा प्लॅन ना, तें दिवपाक खबर कर ना, कितें ना कितें एक्सक्यूज सांगताय। आनी म्हाका आयज पासून हाडायन दवरलो, म्हाका दिलना, मुखार दिलो ना। आनी हांव कांयच नको हे बिल्डींग ते कशें करून करताय, कितें करताय फाटलें तांचे कोण ना कोण ह्या मार्केटान बिल्डींगेंतल्यान किंवां शॉपान तांचे धंदे चलता। सो आमी सगळ्यांनी कावन्सिलरांनी एक डिसिजन घेतले की तांचे ग्रिव्हन्सीस कितें आसा, तांकां कितें त्रास जाता जाल्यार पळया म्हणून एक विजीट करया म्हणून। आमचो एम इतलोच आशिल्लो की कॉन्ट्रेक्टराचे खंय मिस्टेक जाता किंवां तांकांय खंय जर सोल्युशन दिवपाक मेळटा जाल्यार दिवया, ना की कोणाचेर कंप्लेन करपाक किंवां कोणाक बोट दाखोवपाक कोणाक इलिगल म्हणपाक। इट इज नॉट सो, हें पयलीं मिसअंडरस्टँड करून घेवचें न्ही कोणेंच। आतां खुबशे कावन्सिलरांक शॉपकीपर म्हणा किंवां बाजारांतले बाकीचे म्हणा खूब जाणांनी कंप्लेनी केल्यो की काम जें चलता हांगा तें बरे भशेन चलना। इट इज ओल्ड मॅथड, हांगा जें डिगींग चलता त्या डिगिंगाक लागून सरावंडींग ज्यो बिल्डींग्स आसात त्यो वायब्रेट जातात, तांकां क्रॅक्स येतात, खुबशे जाणांले क्रॅक्स आयिल्ल्योय आसात। आनी लोकांक सगळ्यांक खबर आसा की ह्यो बिल्डींगो कितल्यो ओल्ड आसा, त्यो त्यो जवळ जवळ म्हाका दिसता 90-100 वर्सांच्यो पयलींच्यो बिल्डींग आसा ऑलमोस्ट। सो ह्या बिल्डींगेचे स्टेबिलिटी जी आसा ती फक्त पयलींची म्हणून आज पर्यंत उरल्या, आतांची नवी बिल्डींग आशिल्ल्यो जाल्यार म्हाका दिसता त्यो एनी टायम कलॅप्स जाता आशिल्ल्यो। आमी कॉन्ट्रॅक्टराक कितले फावटी सांगलें, कारण हांव सॉरी हो वर्ड वापरपाक पूण तो बेजबाबदार कॉन्ट्रॅक्टर। कारण सांगता, आमची म्युनिसिपालिटीची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींगूय ताणें बांदल्या, थंय ताजे इतले फ्लॉज आसा, ताजें काम जें आसा तें इतलें लो ग्रेडीचें आसा
ताका परतून हो कॉन्ट्रेक्ट मेळ्ळा सो हांगाय ताणें मिस्टेकी त्यो करच्यो न्ही म्हणून आमी आज एक विजीट केल्या कारण तो जे वायब्रेशन पळय जे येता तें डिगींग करता तेजें ताका आमी रिक्वेस्ट केल्लो इवन चवथीक म्हाका खुबशे हाणें रिक्वेस्ट केल्लो की चवथीच्या टायमार तरी मातशें काम बंद दवरचें म्हणून आनी हांवें ताका फोन करून सांगलें ओके म्हणलें बंद दवरता म्हणून सांगलें आनी दुसरे दिसा हांणें फोन करून हें काम चालू केलें हाका विचारलें जाल्यार कोणें हाणें सांगलां ताणें सांगलां म्हणटा कोणें एक्झॅक्टली सांगलां काय तो दुसऱ्यांचेर कितें घालता जाल्यार म्हाका खबर ना पूण हांगा पळय जे लोकांक त्रास जाता आज एकदम फाटी एकदम मिटींग जाल्ली तेन्ना मिटींगेंत जेन्ना क्वेश्चन आयलो तेन्ना आमकां सांगलें की ओरिजिनल जो प्लॅन आसा ताज्या पासून 1.25 मिटर सोडून हे बांदतले जेणे करून तांची स्टेप्स जी आसा ती स्टेप्स डॅमेज जावचें ना कांय जावचें ना तांकां बिजनेसाक त्रास जावचो ना पूण आज जर तर हांगा जर तर वस्तुस्थिती पळयत जाल्यार ती वेगळी आसा 1.25 मिटर म्हाका खंयच्यान सांगिल्लें कितें सांगिल्लें कांय खबर ना आनी बेस्ट थींग म्हणलें कितें की कावन्सिलरांक कोणाकच कॉन्फिडन्सान घेना कावन्सिलरांक कोणाकच खंय कांय खबर आसना कित्याक कोणेंय सांगचें कावन्सिलरांक कोणें प्लॅन पळयला कितें पळयलां जाल्यार कोणेंय सांगचें कोणाकच खबर ना बाबा कावन्सिलरांक बाबा प्लॅन कितें आसा 1.25 खंयच्यान सोडटा कितें सोडटा कांयच ना कोण करता तेंच खबर ना आतां कित्याक आतां म्युनिसिपाल्टीचे ब्लेम तांणी पळय एकट्यान डायरेक्ट म्युनिसिपाल्टीचे ब्लेम केलो की म्युनिसिपाल्टी करता म्हणून अशें सगळें लास्ट ब्लेम येता आमचेर कावन्सिलरांचे ब्लेम तुमी सगळेच तर म्हणटा की आमकां कांयच खबर ना आनी अनेक जाणां आसात की तांच्यानी कंप्लेंटी बी फायल केली म्हणटा आनी ताजेर एक्शन जावना हय तुमी एक एक फुटपाणार एक बेश्ट मनीस म्हणटा तुमी व्हरपाक 5 मिनट लागना आनी इतली कंप्लेंटी लोकांनी डॅमेज जावन ताजेर कितें एक्शन जायना ताकाच लागून आमी आज आयल्या आज हांगा जर तर पळयत जाल्यार वातावरण दिसता की एक प्रायवेट जर तर कॉन्ट्रॅक्टर कोणी बिल्डींग बांदता जाल्यार ताका पत्रे मार बोर्ड मार हें मार सगळें कंपल्शन्स आसता ह्या हाका पत्रे मारपाक किंवा ताजे कोण तो कॉन्ट्रॅक्टर ताजो बोर्ड मारपाक कंपल्शन ना तुमी म्हणलें लिगल इलिगल हें आमी उलयना पूण हांगा जर पळयत जाल्यार सिच्युएशन जर बोर्ड एक तर ना आनी दुसरें जें आसा हांगा कोण सुपरवायजर तेंगे सारके ना मागीर कितें दिसता बिल्डींग कितें दिसता आतां ताज्या मनशाक विचारलें हांवें आरे म्हणजे तुजो इंजिनियर खंय आसा फाल्यां समज हें काम चलता आनी कितें कॉलेप्स जालें कोणाकय डॅमेज जाली कितें जालें हु इज रिस्पॉन्सिबल सो रिस्पॉन्सिबल मनीस सायटीर कोणूच ना तो फूल टायम हांगा काम चलता तेन्ना आसपा आशिल्लो ना जो पर्यंत तो येना तो पर्यंत तरी काम बंद जावपा आशिल्लें लोकांनी जर तर आमचे कडेन कंप्लेन दिल्यो सीओ कंप्लेन दिवपा जाय सगळ्यांनी आमी ताका रिक्वेस्ट केला की तुमी सगळें एक कंप्लेन करून सगळे सिग्नेचर मारून दिया इट इज अ वॅलीड कंप्लेन कित्याक एक एकटो कोणी कंप्लेन दिता जाल्यार ताका एंटरटेन जायना ती सगळे जर तर एक बरोबर दिता जाल्यार कावन्सिलर ऑल्सो कॅन इनवॉल्व इन दॅट आनी कावन्सिलरांनी कितें म्हणटा सीओ कडेन उलोवन हाचे कडेन उलोवन डिसिजन घेवपा जाता पिंटी बाब जेन्ना एक म्युनिसिपाल्टी बिल्डींग बांदता आनी म्युनिसिपाल्टीक कावन्सिलरांक खबर ना म्हणल्यार चुकीची गजाल दिसना चुकीची न्ही कोण बांदता आनी कित्याक कोण करता हे भितर अशें तशें दिसता तुका तेंच कळना आमकां कोण बांदता आनी कितें करता म्हणटा तें ऑफिसर नियुक्त आसा आतां फक्त ऑफिसरा कडेन उलोवणी जाता आनी ऑफिसर करून करता जाल्यार ऑफिसराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आमकां सांगपाची म्युनिसिपाल्टी कावन्सिलाक हें येता प्लॅन दाखयना कांय ना फक्त प्लॅन पास जालो म्हणटा काय बाबा आमकां कावन्सिलरांकूय कन्सिडर करून बाबा कितें आसा कित्याक फाल्यां सकाळीं आमी आन्सरेबल फाल्यां दुसऱ्या कोणाक विचारपा ना आतां लोक खूब जाणां म्युनिसिपाल्टीचेर घालता कावन्सिलरांचेर घालता वी आर आन्सरेबल आमी लोकांक आन्सर दितले जाल्यार आमकां पयलीं समजपाक जाय आमकां कळपाक जाय कितें चलता म्हणटा तें